Chief Minister Pramod Sawant said second Chief Minister Sashikala Kakodkar did not come to be known only because she was Dayanand Bandodkar's daughter, but she won elections on her own. He also praised her for her achievements in education and industrial development. Sawant was speaking at the birth anniversary celebrations of Kakodkar at Gomanth Maratha Samaj Hall on Thursday. Sawant also said his government was trying to provide opportunities such as NIT, IIT and private universities for the youth in Goa. Chief Minister Pramod Sawant left for New Delhi after the function Thursday afternoon. Goa Rajyacho Pohilo Mahila Mukhyamantri Kartutvavan, Vaktrutvavan, Datrutvavan Asho Tai Jaun Gelyo Mhanje Bhaucha Uparant Barech Jan Mukhyamantri Jaun Vata थोड्या जाण कोण असलो हाजी यादूय उरना. पण फाटली जर तुम्ही वळेरी पळयत काही जणांची नावां फक्त जे राजकारणान आणि समाजकारणान असा त्यांकाच याद असता. बट समाजाच्या शेवटच्या घटकापर्यंत म्हणजे आम्ही म्हणटा की आपल्यापणाचे नाव आणि हे कायमच्या मनाचेर कोरले वता. तितूंतल्यो भाऊ उपरांत ताई असतात अशें म्हाका निश्चितच दिसता. आणि हे आता न्ही तर फुडली कितलीशीच वर्सां म्हाका दिसता ताईंचें नांव हें गोमंतकांत कायमचें उरतलें. कारण ज्या पद्दतीन तांच्या कामाची शैली आशिल्ली म्हणजे भाऊच्या उपरांत त्यो मुख्यमंत्री जाल्योच. योगायोगान कोणी म्हणटले असले भाऊ आसले म्हणून ताई जाल्यो. बट ताज्या उपरांत तांच्यांनी सिद्ध केलें की ताज्या उपरांतच्यो ज्यो निवडणुका जाल्यो ह्यो ताईच्या नेतृत्वा सकयल जाल्यो. त्या उमटयता तितूंत दोन क्षेत्रां म्हणजे शिक्षणीक क्षेत्र आणि औद्योगीक क्षेत्र. हेतूंत तेंचें कार्य हें उल्लेखनीय आशिल्लें आनी खरोखरूच त्याच तेंच्या कार्याचेर फुडें कितलींशींच वर्सां गोंय शिक्षणीक मळाचेर फुडें वचत आसा. हाज्याय फुडें म्हाका दिसता शिक्षणीक मळाचेर फुडें वचतलें आनी त्याच नुसार आमी विविध शिक्षणीक प्रकल्प गोंयांत उबे करपाचो जो आमचो प्रयत्न आसा. म्हणजे तातूंत करून आमी म्हणटले NIT आसतली, IIT आसतली, ताज्या उपरांत आतां नवीन एड्युकेशन पॉलिसी म्हणजे प्रायवेट एड्युकेशन संस्था ह्यो सुद्दां येता. ह्यो भुरग्यांचो विचार करून येता. कारण गोंयच्या भुरग्यांक आमी पळयता की देशांत वेगवेगळे कडेन वयची पडटा. तांकां तें शिक्षण हांगासरूच मेळचें म्हणून प्रायवेट युनिवर्सिटी बील हें निश्चितच गोंय सरकारान म्हाज्या नेतृत्वा सकयल पास केलां. हाजो म्हाका सार्थ अभिमान आसा. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम.